राज्यात वाढपी गुन्यांव आणि पुलिसांकडेन साधन सुविधांचो उणाव उजवाडाक हाडत काँग्रेस फुडाऱ्यांनी सरकाराक धारेर धरले। पुलीस आणि होम डिपार्टमेंटाचेर लक्ष घालपाची काळाची गरज आशिल्ल्याचे तांणी बोट दवरले। गोवा आणि जेन्ना राज्य चलयतात जे गव्हर्मेंट बीजेपी गव्हर्मेंट खंयचे गव्हर्मेंट चलयता तेन्ना एक सुरक्षेचो प्रश्न येता आणि तेची रक्षा करपाचें हे प्रत्येक गव्हर्मेंटाचें कर्तव्य जावन आसता। पण आयज आमी पळयता की ज्या गव्हर्मेंटान लोकांक सांगलेलें की आमी तुमकां सुरक्षा दितली, आमी तुमकां हे दितले ते दितले अशें सांगलेलें, पण तो गव्हर्मेंट खंय तरी घुसपावन गेल्लो आसा। आनी आमी आयज पळयलां आनी तुमी मिडियांनी हाडला की लास्ट 2-3 दिसाक आनी 2 दिसाक म्हणना की ऑलमोस्ट 7 चोरयो जाल्या, नॉर्थाक आनी सावथाक जाल्या, अजून चोर तो ट्रेसेबल जायना। ही दुख्खाची गजाल आसा। एक तरी हितून चोरी जाली, देवळान चोरी जाली, तेच्या उपरांत सेम चोर खंय एका घरान जाले कुशीक ऑलमोस्ट 100 मिटराचेर थंय जाले। आनी आमी पळयलां की MLA थंय रावता, मायकल बाबा, आनी जो MLA थंय रावता तो काल आमी तेची व्हिडिओ पळयला आनी तुमची प्रेसवाल्यांची त्यांनी आपले भाशण दिला जावं तेंचे बायट दिल्या की तो म्हणटा की रॉबरी जाल्या हितून म्हणटा आपूण म्हणटा 1.5 वर्सां पयलीं आपूण सांगलेलें म्हणटा, पण 1.5 वर्सां पयलीं सांगलेलें जाल्यार हो गव्हर्मेंट म्हणलेलो काय कितें, आनी तो सेम MLA आनी आदलो मिनिस्टर तो आनी कोर मेंबर ऑफ BJP संघटना जेणे ज्या मनशान MLA चोरून येल्ले, लोकांचे मॅन्डेट चोरून येल्ले, ह्या पार्टीनसून त्या पार्टीन उडकी मारलेले, हो सारको जाणा। आनी तेणी उलयला ते की आनी ब्लेम केला आनी कन्फेस केला की पुलीस डिपार्टमेंट जे चीफ मिनिस्टर जो त्यांचो लिडर आसा, जो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री, हो म्हणटा खंय तरी फेल जाला थंयसर। फेल जाला म्हणजे तेचे डिपार्टमेंट जे पुलीस डिपार्टमेंट आहा ते प्रॉपर पेट्रोलिंग जायना, तेंची प्रॉपर तेंच्या कडेन व्हेहिकल ना, बायक्स ना म्हणटा, कळ्ळें, पेट्रोलिंगाक कार आहा ती सगळ्या कडेन पावना म्हणटा तो, म्हणून हे चोरयो जाता म्हणटा। आतां गव्हर्मेंटाचो मनीस असो सांगता जाल्यार ती खरी गजाल आसात। आनी चोरी आमी पळयलात, ती चोरी कुडतरेन हांवें त्या सायडीक पावली तरी पुलीस खंय तांकां ट्रेस करना, जायना आनी ते गोंया भायर गेले, मागीर म्हणटले तुगे बांगलादेशान गेले आनी पाकिस्तानान गेले म्हणून सांगतले आमकां ट्रेस करूंक जायना म्हणटले। पुलीस यंत्रणा आनी पुलीस होम डिपार्टमेंट हे मेन डिपार्टमेंट आसा, तेचेर लक्ष घालपाची गरज आसा। ते इनसफिशियंट जाल्लेले आसा आनी इनसफिशियंट करपाचें कारण हे BJP गव्हर्मेंट, कारण तेंच्या कडेन लक्ष दिल्लें वचना, तेंच्या कडेन तांकां कितें जाय तांकां गायड केल्लें वचना, अशेंच सोडलें तांकां। जी आमकां कितें कमतरता दिसता, जे कितें सेफ्टी बद्दल ज्यो कितें आयज गजाली जातात, ज्यो कितें चोरयो घडटात, जावं ज्यो बारीक बारीक इन्सिडंट म्हणटा तुमी ट्युरिस्टां वांगडा जावं ना जाल्यार आनी खंय रस्त्यार जावं पळय, हेज्या खातीर म्हाका दिसता आमी पुलिसांक ब्लेम करिना, पुलीस केपेबल आसा आमचे, पूण पुलिसांक जाय तो सपोर्ट मेळटा काय ना होम मिनिस्ट्री कडल्यान आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान हेजेर व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा। कारण तुमी आयज पळयता समज खंय चोरी जाली, पुलीस शॉपांनी ना जाल्यार खंय तरी CCTVची फुटेज मागपाक भोंवतात। हांव म्हणटा पुलीस कित्याक CCTV घालूं शकना सगळी कडेन, मागता होम मिनिस्टरा कडेन तांकां जाय एम्पल फंड्स प्रोवायड करचे, जेणे की तेंच्यांनी सगळ्या नाक्यांचेर मे बी तेंच्यांनी खंय तरी सिटीन घातले आसतले थोड्या जाग्यांचेर, पूण गांवांनी पळयता आमी, इवन म्हाजे कडेन पासून पुलीस एक दीस येयल्ले आसा की मातशी तुज्या कॅमेराची फुटेज दी, कारण थंयसर अमक्या जाग्यार कितें तरी इव्हेंट हे जाल्लो आसा, एक इन्सिडंट जाल्लो आसा। सो हेज्या खातीर मागता की आमी प्रोएक्टीव जावपाची गरज आसा, पुलिसांनी प्रोएक्टीव रावंक जाय। कितें घडल्या उपरांत चोराक धरतले ती फुडली गजाल, पूण ते घडोवंक जायना हेजेर पुलिसांनी हे घेवंक जाय, काळजी घेवंक जाय हेजी। म्हाका दिसता आयज खूब गरज आसा CMन मातशें ते होम मिनिस्ट्रीचेर लक्ष दिवपाची, तेजेर मातसो लक्ष दिया, तेजेर जे कितें गोंयच्या आमच्या गोंयकारा खातीर आनी लोकल हेच्या खातीर जे कितें हें आसा गरज आसा आयज सेफ्टीची आमच्या, जे आमचे गोंयकार सुशेगाद न्हिदोंक शकतात आपल्या घरान, तेज्या खातीर मातशे एफर्ट्स घेवचे। गोवा 365 खातीर निरीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी मुझेफ शेख।